जे प्रकाराचं जन्माचं जे संबंध प्रकाराचा आशीर्वाद येतात मागूया शांती बसत आमच्या देशात तसेच अख्ख्या संसारात शांती बसत पावलं मारून आमच्या देशाच्या राजकीय सरकार राजकीय पदांनी पावलं मारून त्यांना पवित्र कृपा करतो बाबाचे दुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे असो. मला बाबाचे पहिले वाचून सर्वस्व देवाचे पहिले वाचला आमका जगलेल्या उघडासह देतात जशी कुंभाराच्या हातात माती तेच भाषेत आम्ही सगळी देवाच्या हातात असतात. जसं कुंभार मातीत आकार देऊन आपल्या योजनेप्रमाणे ते मातीत आकार देतात तेच प्रोषित आम्ही देवाच्या हातात असतात. आम्ही देवाच्या हातात माती आणि देव आपल्या योजनेप्रमाणे आमची जीवित शांती पावतात आणि म्हणून एवढे सर्वांवे असो त्याला गेली कृपा खाते काय आमच्या असं पण आम्ही सोन्याचे अधीन करून ताका जाय तसे आमच्या जीवित धरून त्याच तुझी कृपा आणि आदर मागूया. तर पवित्र रीतीत पावते परिवार प्रकारचे खातील आम्ही आमची पात खावून घेऊया. सदैव म्हणूया शासनाच्या जीवितात पाहून सोम्या काकोदकर क्रिस्ता काकोदकर सोम्या काकोदकर प्रार्थना सर्वेश्वरा देवा तुझे पातळ्याक तू सांभाळताय तुझे विने कित्याक वचपवना कितेंच पवित्र न्हय आमचे तुजी काकूत मदीं मदीं वत अशें तुज्या गोडारेपणान आनी मार्गदर्शनाक सगळ्या वस्तूंचो आतां फावो तो उपयोग करून आनी तोपतल्या तेण्याक रावोवंक आमकां आदार दी. आमच्या सोन्या तुज्या पुताचे तूं क्रिस्तांव वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटांचे आनी राजपाट चलयता शासनाच्या शासनाक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचन. जेरेमियासा सर्वेश्वराचे उत्तर पावले ते ऊट आनी कुंभाराच्या घराची वाट कर. हांवें तुका कितें सांगचें आसा तें थंय तुका आयकूंक दितलो. म्हणटोच कुंभाराच्या घरा वचूंक हांव देवलो. थंय तो चरका घेवन आपलो भाव करतालो. तो करतालो ते मातयेचे आयदन ताच्या हातान बिगडले. तेन्ना ताणें आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदन केलें. तेन्ना सर्वेश्वराचें उतर म्हाका अशें पावलें. इस्रायलाच्या घराण्यांत हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना, उलयता तो सर्वेस्वर. हय, जशें कुंभाराच्या हातान माती तशें इस्रायलाच्या घराण्यांत तूं म्हज्या हातान. सर्वेश्वराचे उतर. तुमचो जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराची स्तुती कर. जीव आसोसर सर्वेश्वराची वाखाणी करतलो. सगळे म्हजे जिणे म्हज्या देवाक गितां गायतलो. तुमचो जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. राजकारभाऱ्यांचेर विस्वास दवरूंक नाका. आसत साहेबाच्या मनशाचेर पातयेवन रावूं नाका. तुका सोडूंक ताका तांक ना. प्राण सोडलो म्हणटोच तो बागलो. धुळींतलो आयलो धुळींत परतून
त्याच वेळार सगळ्यो ताच्यो मांडो फिसकटून गेल्यो. तुमचो सभाग जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव जो कोण सर्वेस्वर आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रचला सर्ग आनी पृथ्वी, दर्या आनी दर्यांत आसा ते सगळे. तुमचो सभाग जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. उद्गार तुझ्या पुताची उतरां आयकून आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो. मंदिराप्रमाणे शुभवर्तमान. अध्याय 13 ओळी 47 ते 53. जेजू लोकांचे उलकोजीत बोलते. दुसरे सर्गीचे राज दर्यांत मारलेले आणि सगळ्या जिन्साचे मासळे धरलेले एके रान्ने सारखे. ती भरल्या उपरांत ती ओडून हाडतात आणि वेळेर बसून बरी मासळी पाट्यांनी घालतात आणि उपकारी ना ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक अशेंच जातले. देवदूत येतले आनी बऱ्या बदल्या वायटाक कुशीक काडटले आनी तांकां उज्याच्या आंब्यात उडयतले. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किर्लोवतलीं. तुमी हे सगळे समजल्यात? तांणी म्हणलें होय. आनी ताणें तांकां सांगलें, म्हणटोच सर्गीच्या राजाचो शीस जातलो चड एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भंडारांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका घरकारा सारको. ह्यो वापारी सांगून सोंपतोच जेजू थंयचो भायर सरत गेलो. सोब्याचे शुभवर्तमान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर्ग पिता देवाक मानत असते जावन म्हाका सर्वेस्वरा, तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय ती दानां आमी तुका ओपून दिता. ती तूं मागून घे. ह्या भोव पवित्र उटाने आसा ते तुजे कृपेचे सत्य आमच्या आतांचे जिवीत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुद्दां आमकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजां बारात. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवास सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्वपदर आनी सासणाच्या देवा सर्व कार्य आनी सर्व ठाणे तुका दिनवास फावो
आमचे वाखाणाची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिमास्ताव जाल्यार हे तुजे सत्कार आनी कितें आमच्या दिमास्तीच्या प्रार्थनाक तुजी वरवीं बिलकुल चलना, तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमीच सोडण्याचे वाटेन फुडें वयता. देखून देवदूतांच्या दरबारात सगळ्यांनी संतोषाच्या उमाळांनी भरून तुजी स्तुती गायता. Sobespora, परस्तु कोपीन तू सगळ्या पवित्र लोकांशी चल. देखून तवा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्याने धाडून निदान आणि पवित्र धर्माने मागता. जावती आमकां आमच्या सोन्याचे जो क्रिस्ताची खूप आणि प्रबळ कष्ट मारून सोसून काकुशे तुका आधीन जालो तेन्ना ताणें मुडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुमी सोन्याच देहात आनी कायात ही म्हजी भूक तुमचे पासून समोर करूची. तेच बरी जेवण जात असताना खास घेतली. तुका ती वाचून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुमी सोन्याच देहात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची तास. नव्या आनी सासणी घराचे निरगत पातकांचे बक्षनेच्या तुमचे पासून आणि समारापासून ते मारवतले हे म्हज्या उगडासार कराय. भावांताचो रूप देखून सर्वस्वरात सोन्याच्या तुझ्या मनाच्या आणि मुलाच्या उपासक आम्ही तुका जिविताचो उडो आणि सोडूची खास घडयता. तुझे उपकार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून तुका आदीन वाचता. क्रिस्ताचे पवित्र आनी रक्तांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हणून आमी खातेकायेन मागता. सर्वस्वरा आमगे पृथ्वीचे विस्तार आनी तुजे पवित्रतेचो उदास कर. अशें दिव आमच्या मरण बाबा आनी डेरीक आमच्या होळी बाबा आनी सगळ्या संस्कारने घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भगवशान खातीर केल्ल्या त्या सगळ्यांच्या आवडीचो उदास कर आनी तुजे प्रकृती करतलेल्या सोमेस्तान तुजे मुखामळाचो प्रकाश पावोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूत गौरव मागता. अशें भगवान मरे देवाचे माये सगळ्यांनी भगवान सुजेतीचो पोती भगवान धर्मदूता आनी सर्वकालीन प्रमाण त्या सगळ्या संत भक्तांप्रमाण सासणाच्या जिवितात आमकां वाडवली आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाण म्हाका आनी महिमा लावंक आमकां फावो करून जेजू क्रिस्ता तुज्या उदा वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या संगता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्ववेदार बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकवण करून आमच्या स्वतंत्राच्या आज्ञेमनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना निधी देव करूया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुर्ची सदांच सदा तशी संस्थानांत जावं. आमचो दिसपा करायचो समजावी आनी आमचे जिवेला शिका तशें आमची नाका वगस आनी आमकां ताणे सर्वस्व सवयनाती आमकां दया करून या जिवितात सर्वस्व शांती आमकां सर्वीच्या सुखार आनी आमच्या स्वतंत्र क्रिस्ताचे भरोशा आमकां तुज्या उदार प्रकृतीन सन्मानकांतली सुरळीत आनी सर्वांकांतांतली वाडय. सोन्याचे क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांमध्ये तुमकां शांती दवरता, तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावतांचे दिसता आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती
पडल्यार दुसरी काय तुला सांभाळ तुझो जियेत आनी रास वचो लायताय सासणाच्या सासना सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आमी मेळटात जेजूची शांती देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची कापूस कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमची कापूस कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पळयात देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळ्याच्या जेवणाक पळयल्या ती सगळी सुबागी hymn number D29. D29. प्रार्थना सर्वेश्वरा तुझ्या बुद्धाच्या कष्टामधून सांस्कृतिक उल्हासातून दैविक संस्कारांनी आताच घेतला उतरावर त्या प्रतिमोगान ताने हे देणे आमकां दिला ते आमचे सोडून एक फायद्याचे जाणून मानतात तुझे येताय रास चलयताय सासनाच्या सासना
सर्वेस्व तुमचे सभे असो ईश्वर बदलेदार दे बाप आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करो वचने आणि ख्रिस्ताच्या मुखाने शांती तुमका धाडटा Dewa